विरेश हालींच इशू एक जालोलो आहा म्हणटा तो भुतानी प्रोजेक्ट सांकवाडचो आनी जायत हें जाला तेका विरोध जाला लोकांचो आनी त्या विरोधान गव्हर्मेंटूय हाल्लो पंचायतूय हाल्ली आनी एक हें जालोलो पळय तो म्हणटा पळय प्रोटेस्ट जालोलो पळय तो तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हें आहा ती पळय ती सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी तेन्ना प्रोटेस्ट जालोलो त्या टायमार थोडे जाण म्हणपा लागले विरेश पावोंक ना थिंगा तुमकां तेजेर कितें म्हणपाचें आहा? पयलीं म्हणजे तो प्रोटेस्ट जातलो म्हणून म्हाका खबर नासलें आनी म्हाका जेन्ना फोन मारलो म्हणल्यार कोण प्रोटेस्ट करता तेंच्यानी फोन मारलेलो हांव तेन्ना मातसो पयस आसलो आनी ताका लागून हांवें तांकां सांगलें की हांव आतां सद्याक पावचें ना म्हणून पण मेन म्हणल्यार जो जालो तो आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी न्हू ते सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी कुजिरा म्हणल्यार कुजिरा स्कुलींग कॉम्प्लेक्स आसा ते आतां असो जो भुतानीचो जो प्रोजेक्ट आसा हो प्रोजेक्टाचो पयलू पासून आमचे लोकल जे आसा ते विरोध करीत आसा आनी कितलींशीं वर्सां जालीं हेजो असले जे डेंजरस प्रोजेक्ट म्हणल्यार तुमी हानी करतले म्हणल्यार उदक एक तर मेळची ना आनी तुमी पळयता आसतना सांकवाळे गांवांत आतां इतले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयल्या की उदकाची समस्या सामकी चड जाल्ली आसा आनी एनवायरमेंट डॅमेज म्हणल्यार जो फॉरेस्ट लँड जो आसलो तो खंय ना खंय तेंच्यांनी चेंज कन्वर्ट करून तेंच्यांनी सेटलमेंट करून अशें खंय ना खंय ते व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता आतां कितें जाल्लें आसा आतां गोंयभरान समज अशें भुतानी सारके प्रोजेक्ट येयले म्हणल्यार 2,000 प्लॉटिंग जाता 2,000 फ्लॅटां जाता जाल्यार खंय ना खंय आमचे गोंयची जी जॉग्राफी आसा ती टोटल चेंज जातली आमकां एनवायरमेंट हानी जातली ती जातली पण दुसरे वाटेन उदकाचो वॉटर सोर्स जो आसा पावर सप्लाय सोर्स जो आसा जावं आमचो सिवरेज सिस्टम आसा तो खंय ना खंय इफेक्ट जातलो आमकां ड्रेनेज सिस्टम आसा तो इफेक्ट जातलो आनी वॉटर म्हटल्यार तुमी पळयता की जेन्ना दोंगर आसता दोंगराचेर वयर उदक सांठोवन उरता आनी खंय ना खंय तें आमकां सकयल रिलीज करता ज्यो बांय आसा सकयल लोकांक उदक मेळटा जेन्ना उदक समज PWD वॉटर सप्लाय येना जाल्यार तें उदक यूज करूंक मेळटा तें टोटल बंद जातलें कित्याक थंय वयर ते आपणाचे बोरवेल्स बांदतले आपणाचो वॉटर सोर्स इम्प्लिमेंट करतले आनी उदक सांठोवन उरपाचें ना पावस पडलो पेवर्स घातले आनी कितें घातलें जाल्यार उदक खंयचे थंय हें जातलें कॉन्क्रिटायजेशन जातलें सो हे आमी पयलुच्यान सांगीत आसा रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष तरी म्हाका दिसता स्टार्टिंगच्यान ह्याच हेजेर आसा की बाबा आमची गोंयची जी जमीन आसा ही साल्वार जावपाक जाय आनी तेकाच लागून आमी विधानसभेन पासून द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील जे आतां तें इंट्रोड्यूस केलें आमी ते घातले 2 वेळा घातले 2 विधानसभा अधिवेशनान घातले मागीर दोनूय टायम जो BJP सरकार आसा तेंच्यान ते फुडें व्हरोंक ना जावं आनी खंयच्या आमदारान पासून ते खंय सपोर्ट करूं ना आनी हांव परत म्हणल्यार एवरी टायम आमी हें कित्याक सांगता कित्याक प्रत्येक कडेन आतां तुमी पळयता आसतलो हांगा रेस मागोस DLFाचो प्रोजेक्ट येता ते सायडीन लोडाचो प्रोजेक्ट येता कारापूर हांगा सांकवाळे वयर ते सायडीनूय लोडाचे प्रोजेक्ट आसा टाटा हावजींग प्रोजेक्ट आसा बाकीचे जुवारीचे प्रोजेक्ट आसा म्हणजे प्रत्येक कडेन समज अशे प्रोजेक्ट येत रावले व्हडले व्हडले म्हणल्यार हाय स्केल मेगा प्रोजेक्ट येयले जाल्यार गोंयची जी डेमोग्राफी आसा काबार जातली गोंय एक ल्हान माणकुलें आमी राज्य पळयता आनी गोंयची जी एरिया आसा ती 3,700 स्क्वेअर किलोमिटर आसा इतलेच एरियाचेर आयज खंय ना खंय लोड पडला आनी हो सरकार हो डबल इंजीन सरकार जो आसा एवरी टायम आतां एक स्टेटमेंट काडीत आसा जावं तो CM एक स्टेटमेंट काडटा TCP मिनिस्टर एक स्टेटमेंट काडटा जावं तेंचो प्रेजिडेंट जो आसा सदानंद तानावडे तो एक स्टेटमेंट काडटा मागीर एकूय तेंचो जो पदाधिकारी आसा तो सांगिना की गोंय राखपाक जाय जाल्यार खंय ना खंय कायदो जावपाक जाय आयज कायदो करपाची ही जबाबदारी सरकाराची आसता आनी सरकारान ती करूंक जाय आनी बींग अ लॉ मेकर हांवें ती जबाबदारी घेवन खंय ना खंय एसेंब्लीन मांडलें पण ह्या सरकाराक मातूय पडलेलें आनी म्हाका तर दिसता की हो सरकार फितूर आसा हांकां खंय ना खंय गोंय हें काबार करपाक जाय गोंय सोंपोवपाक जाय आनी ताकाच लागून हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्टाक ते मान्यताय दिता आतां कितें जाता एवरी टायम अशें मान्यताय आपूण दिता प्रोटेस्ट जाले म्हणटकूच मागीर शोकस नोटीस काडटा आनी परत मागीर चालू करता ही संवय पडलेली आसा ह्या सरकाराक कित्याक प्रत्येक टायम अशें आतां तुमी फॉर एक्झाम्पल आमचो मरिना प्रोजेक्ट पळया तो तेंच्यांनी नाका बुडले इलेक्शनाच्या टायमार ना आमी हेका हे दिवची न्हू म्हणून आनी इलेक्शन जालें म्हणटकूच U-टर्न मारलो आतां U-टर्न सरकार असो जाल्लो आसा की दोळ्या फुडल्यान तो फुटींग मारा करता लोकांक दिसता की हे फुटींग करता म्हणून सो हे खंय ना खंय म्हटल्यार आयज प्रत्येक गोंयकारांनी हेचेर निशेध मारपाची गरज आसा आनी आयज म्हाका दिसता की गोंयकार खंय ना खंय उठ्ठा आनी उठपाक जाय हेज्याकून खरें उठपाक जाय अशें न्हू की इतलेशे जाण उठ्ठा खूब जाण उठपाक जाय आनी गोंयचो जो जागो आसा आयज समज आमी राखना जाल्यार हे सगळे भायले जे बिल्डर लॉबी येयल्या हे बिल्डर लॉबी सोंपयतले तांकां मातूय पडलेलें ना तांकां ह्या गोंयचेर मातूय मोग ना ते सगळे रियल इस्टेट पळयता ते सगळे कॅपिटलिजम पळयता ते सगळे आपणाचो धंदो पळयता आनी हे धंदो आमी हांगा धंदो न्हू आमी गोंय म्हणटा ती आमची माय म्हणटा आनी ही माय खंय ना खंय आमी राखपाक जाय तर आतां तुमी म्हणलें पळय एक मुवमेंट जावपाक जाय तुमकां दिसता हो एक मास मुवमेंट जेन्ना एका टायमार GBN जालोलो GBN सारके काँग्रेसीक त्या टायमार सारके हालयलेले सो तुमकां दिसता हो एक मास मुवमेंट परत जावपाची गरज आतां येयल्या तरी दिसता कित्याक लागून
लोक समज तर रस्त्यार येयले जाल्यारूच गव्हर्मेंट घालता, ना जाल्यार गव्हर्मेंट घालना. तो तुमकां दिसता हो मास मुवमेंट जावचो? ऑफकोर्स असो मास मुवमेंट जावपाची गरजूच आसा. कारण तुमी पळयता आसतले प्रत्येक वेळार जेन्ना जेन्ना अशें गोंयचेर हें केलो, तणाव घातलो आनी गोंयचेर प्रेशर घातलो, तेन्ना प्रत्येकदां अशें मास मुवमेंट घडले. आनी मास मुवमेंट असो जावपाक जाय की प्रत्येक जाण भायर सरपाक जाय. गोंयकारान आपणाची आवय, आपणाचो गांव, आपणाचो वाडो हो उरपाक जाय म्हणून भायर सरपाक जाय. आनी तेन्नाच खंय ना खंय मास मुवमेंट जावपाक शकता. नाल्यार बेश्टे थोडेच जाण येयले, गांवा पुरते येयले, दुसरे येयना, नाल्यार तो मास मुवमेंट जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट. सो म्हाकाय दिसता की हो मास मुवमेंट जावपाची गरज आसा आनी प्रत्येक जाणांनी चिंतपाक जाय. आतां पयलू कशें आमी स्पेशल स्टेटसाक डिमांड करताले, आयज खंय ना खंय स्पेशल स्टेटस अजून पर्यंत सरकार तरी अजून पर्यंत दिना. पण गोंय राज्याचो सरकार तरी तेंच्यांनी चिंतूंक जाय की आयज आमदार तरी बदले ते गोंयकार आसा. गोंयकार आमदारांनी तरी चिंतपाक जाय की बाबा गोंय कितें जाता आनी कशें सत्यानाश जाता, कशें भायले येवन कॅप्चर करता. हे भायले आपणाची वोट बँक करताले, फाल्यां भायलेच आमदार हांगा विधानसभेन येतले. सो हे गोंयकारांनी तरी चिंतपाक जाय की बाबा कशें आमी हें गोंय राखतले म्हणून. आतां 2027 असेंब्ली इलेक्शन जातले, तर गोंयच्या फ्युचराक कितले इम्पॉर्टंट आसतले 2027? 2027 इलेक्शन तशेंच खंयचेंय इलेक्शन आसा हें गोंयच्या फ्युचराक इम्पॉर्टंट आसा. आनी तुमी आयज पळयता की निवडून जेन्ना हाडटा मागीर कशे हे कायदे बदलता. आतां तुमी पळयता 17(2) जो हाडलो, मागीर 39A हाडलो. आमी तेजो कंटिन्युअसली विरोध करीत रावले. पण हो सरकार जो आसा तेंकां अशी ब्रुटल मेजॉरिटी म्हणूंक शकता तुमी. कित्याक मेजॉरिटी मेळ्ळी, मागीर ते सायडीच्यान काँग्रेसीच्या आमदारांक भितर घेतले आनी डबल केली मेजॉरिटी. आनी आयज खंय ना खंय तेकाच लागून हें ती मेजॉरिटी वाडोवन ते आपणाक जाय तशे धंदे चलयता. सो हें खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता हो 2027 इलेक्शनूच न्हू, प्रत्येक इलेक्शन इम्पॉर्टंट आसा. गोंयकारांक समजना ही इलेक्शनां इम्पॉर्टंट आनी वोटींग मारना, सारकी चिंतून वोटींग मारना, नाल्यार अशेंच जातलें की हे आपणाक जाय तशी मनमानी करतले.